निमिगल्या तुमच्या बुकांत पानांक 8 मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा सोमिया तू कार गांधी तांदनिया तुझो मोकता तुकार गांधी ता मोजो सोमी मन मानून घेता तुझो मोकता तुकार गांधी ता मोजो सोमी मन मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया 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 मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया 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 मोगळ बापानो आणि बहिणीनो 2019 वर्सां आदी ह्या संवसारी आयिल्लो जेसू आज मुझे आनी तुझे समकर आसा 2019 वर्सां आदी जेसून सांगलें हांव तुमकां अनाथा बरी सोन्नो ओसासो ना आनी जेजू क्रिस्तान हे उतर आजून मुनसर पडला हांव आनी तूं जेसूच्या नदरेन अनाथ जावंक ना आमचो जेजू क्रिस्त दिल्लें उतार पाळटा आमचो जेजू क्रिस्त दिल्लें उतर पाळण आमकां हर एकल्यांकी मोगान तो राखून व्हरता तोच जेजू क्रिस्त मोगाच्या बाबांनी बहिणी आज मुझे आनी तुझे समकर आसा तो जेजू मुसो आनी तुजो मोग करता ह्या सक्रामेंतांत हांव वळटा जेजूची मोगाची सकत जेजूची गुण करची सकत जेजूची शांती समाधानाची सकत केदे वर्तें बाग आमचें आमच्या जेजूक रूप रूप पळोवचें आमची तीस सक्रामेंतांतल्या जेजूचेर आमी कंसोवया मोगाच्या बाबान आनी भयणीनो आमच्या मोतींत कंत आसूंक पुरो आमच्या मोतींत बेजाराय आसूंक पुरो जेजूच्या पांय तळाक समर्पण दिवया ह्या देव तेंपलान जेजूच्या नांवाक होकलाप दिता आसतना जेजूच्या नांवाक स्तुती दिता आसतना तो जेजू क्रिस्त आमच्या हर एकल्यांच्या मोतीक शांती समाधान दितलो आमच्या हर एकल्यांचे जिवीत आशीर्वादीत करतलो व्हडा भक्तीन व्हडा मानान आमी गावया मुझा सोमिया मुझा देवा तुझ्या नांवाक हांव वर्गां दिता तुझ्या नांवाक हांव मान करता ये सोमिया हालेलुया तुझ्या नांवाक हालेलुया तुझ्या नांवाक प्रेज द लॉर्ड तुझ्या नांवाक अर्गान तुझ्या नांवाक स्तुती तुझ्या नांवाक कित्याक मोगाच्या बाबान आनी भयणीनो हो जेजू क्रिस्त मुसो आनी तुजो मोग करता त्या जेजूक आमी सगळी व्हडा भक्तीन व्हडा मानान आराधन करया मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया हालेलुया हालेलुया
तुझं सोमीरून मारून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया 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 सगळी वडा बघते हालेलुया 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 मुझा सोम्या मुझा देवा हांव तुझे संत रायला कित्याक तू म्हजो मोग करताय म्हाका तू राखताय म्हाका तू सांबाळताय तुवें सांगलें जेजू जे कोण देवाची खुशी करता जे कोण देवाच्या उतरां प्रकार चलता तो जावन आसा म्हजो भाव आनी म्हजी भयण हांगासर अशी हरी एकली आमी देवाच्या उतरां प्रकार चलची देवाचो मोग करची जेजूचे उतार नियाळची आनी आमी जावन आसा जेजूची भाव आनी भयणी केदे वर्ते बाग आमचे आमच्या देवाची भाव आनी भयण जावन पावचें जेजून म्हणलें हांव तुमकां साकोर म्हणना हांव तुमकां इश्ट म्हणटा जेजू क्रिस्तान शिसांचे पांय धुले शिसांचेर ताणें अधिकार चलोवंक ना तो आमचे वयरी अधिकार चलोवचो ना केवल आमकां गुण करूंक तो अधिकार चलयतलो आमच्या जिवितांत बरेंपण करूंक वो जेजू क्रिस्त अजापां करतलो अधिकार चलयतलो म्हाका आनी तुका इश्ट म्हणून आपयलो जेजू म्हाका आनी तुका भाव आनी भयण म्हणून आपयलो जेजू आज मुझे समकार आसा तुझे समकार आसा मोगाच्या भावांनी भयणीनो भावार्थ मात्र आमकां हर एक संगतीत हांव गुण करूंक शकता हेब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 11 वाक्य 1 आमी सांगता आमकां दिसना त्या वस्तूचेर आसा ती पातयेनी जावन आसा भावार्थ आमी जेजूक 2000 वर्सां आदीं पळोवंक ना पूण ह्या उंड्या रुपार जेजू क्रिस्त हजर आसा सांत तोमासाक जेजून म्हणलें पळयनासतना सतमानतात ती कितली बागी आज हांव आनी तूं जेजूक रूप पळोवंक ना जाल्यार सक्रामेंतांतल्या जेजूचेर भावार्थ दवरनो ह्या सक्रामेंतांत जेजू आसा ताचे मुखार आमी दिंबयेनी आसा म्हणल्या भावार्थान आमी मागता आसतना मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो खंडीत जावन जेजू क्रिस्त संतोष पावतलो आमकां दिंबयांनी पळयल्लो जेजू क्रिस्त संतोष पावतलो आमचो भावार्थ पळयल्लो जेजू क्रिस्त संतोष पावतलो भिये नाका बाबा भिये नाका भयणी जेजू आसा तुजे बराबर तुवें करी जय जाल्लें इतलेंच भावार्थान माग तुज्या भावार्थान तूं दंडळ नाका सक्रामेंतांतलो जेजू क्रिस्त तुका बरें करूंक शकतलो म्हणलो भावार्थ तुका आसूं दी धाकट्यारा लागीं वचून आमी वोकात हाडयेत पूण भलायकी दिवंक जेजूचें बेसांव जायचें बोड घर आमी बांदयेत त्या घरांत समाधानान जियेचे जाल्यार मागणें जायचे जेजूचो सांगातपण जायचें देवाच्या बेसांवा बिने आमी कितेंच करूंक शकना परत आमी गव्या तुजो मोग करता तुका अर्गान दिता म्हजो सोमी म्हूण हांव मानून घेता म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हूण आमी हरी एकली बोब मारया जेन्ना त्या कुरड्या बार्तिमेवान बोब मार म्हळें जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर आज सक्रामेंताच्या सुरवेर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमच्या काळजा मोनाची बोगना तिन्स जावन दी जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर आमचो भावार्थ पळयलो जेजू म्हजी आनी तुजी काकुळट करतलो आमकां हर एकल्यांक तो राखतलो आमचो वावर तो आशिर्वादीत करतलो आमचे कुटुंब तो आशिर्वादीत करतलो आमकां जाय आसची एकच आनी ते एक जावन आसा भावार्थ भावार्थान जेजू क्रिस्ताक उलो मारया तुजो मोग करता म्हणया तुका अर्गां दिता म्हणया म्हजो सोमी म्हूण वळखून घेता म्हणया म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हजी काकुळट कर म्हणया सगळी आमी परत एक पोटी गावया मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा
आमच्या काळसा मनात आसून दी बोगना जेजू क्रिस्ताक स्तुती करची जेजू क्रिस्ताक स्तुती करता आसतना सर्व बंदड्यांतले आमी सुटलेले हांव सुम्याक आमी उलो मारया म्हज्या सुम्या म्हज्या धन्या तुझ्या नावाक हांव स्तुती करता तुझ्या नावाक हांव होगलाप दिता तुजी खुशी जारी करूंक आशेता म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हूण हांव तुज्या मुखार बोब मारता जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हूण हांव तुजे लागीं मागता म्हाका सर्व कश्टांतले म्हाका सर्व विघ्न आनवरांतले सर्व वायटांतले म्हाका तूं राखून व्हर म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या वापरांत सर्व तूं बरें कर हालेलुया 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 बसया मोगाच्या बापान आनी भयणीनो या देव तेंपलाच्या मौनपणांत जेजू क्रिस्ताचे हाजीरपण आमी अनुभव करया सर्व आमची चिंतना सर्व आमची बगना आमी बगलेक दवरया आमच्या मोतींत आनी आमच्या काळजांत जेजूचे नांव मात्र आसूं दी आमच्या मोतींत आमी म्हणया जेजू जेजू जेजूचो अनुभव आमी करया आमच्या मोतींत आमच्या काळजांत जेजू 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 म्हणली बोगना मात्र आसूं दी आमची कूड आमचे सैम आमचे अंतस्करण केवल जेजूच्या बोगनांनी भरों दी आमची कूड आशीर्वादीत जावं दी जेजूच्या नांवान आमची कूड पवित्र जावं दी जेजूच्या नांवान आमी केल्ल्यो सर्व सुखी धुवन वचोन दी जेजूचें नांव मात्र सुडका दिवंक पावता जाकेवाच्या जिवितांत जेजू आयलो आनी जाकेवाचें जिवीत बदललें कुरड्यांच्या जिवितांत जेजू आयलो तांकां जिवीत मेळ्ळें कोडकारांच्या जिवितांत जेजू आयलो आनी ते शुद्ध जाले पातक्यांच्या जिवितांत जेजू आयलो आनी तांची पातकां नितळ जाली मोन्यांच्या आनी केप्प्यांच्या जिवितांत जेजू आयलो ते उलोवंक शकले केप्पे आयकूंक लागले खंयसर उणेपण आसा खंयसर वायट आसा थंयसर जर जेजू आयलो जाल्यार खंडीत जावन अजाप घडतलें आमी उलोवंक शकता पूण जर आमच्या तोंडांत हांव बरीं उतरां येनात जाल्यार आमी मोनेन्स आमी आयकूंक शकता पूण आमी दुसऱ्यांच्यो खबरो आयकता जाल्यार आमी एका रितीन केप्पेस आमच्या मोतींत जर वायट चिंतना गुंतात जाल्यार खंयसर उणेपण आसा कसले एक सूख म्हज्या जिवितांत दोस्ता म्हणलें उडास काडया अमाल पियोने मादक वस्तू पती पत्नी मध्ये ना समाधान कुटुंबात ना समाधान उगडास काडया मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो प्रस्तुत समाजांत आमी पळयलें जाल्यार जायती नेगेटिव्ह थॉट्स ऋणात्मक चिंतना आमच्या मोतींत गुंतात कितें करचें खंय वेचें कशें जियोवचें म्हणलें आमकां कळना
सुटावें कुमसार जायनासतना कितलो तेंप जालो. उगडास काडया मोगाच्या बापान आनी भयणीनो, कुमसार आमी जाल्या ओंगी. कितली वर्सां जाली, कितले म्हयने जाले. जंय तुमच्या जिवितांत उणेपण आसा थंयसर जेजू येवं दी आनी तो जेजू तुमचे जिवीत रुपांतर करतलो आनी बदलतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ergan tuka sumyan Jesu. Hoglap tuka sumyan Jesu. Stuti tuka sumyan Jesu. Mahima tuka sumyan Jesu. Hallelujah. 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 सगळे आम्ही उभे राहूया मोगाच्या बाबांनो आणि बहिणीनो. हांगासर कष्ट नातलेलो कोणी आसा गी? आपणाच्या जिवितांत म्हाका कष्टच नांत म्हणटलो कोणी आसा गी? वय हर एकल्यांच्या जिवितांत कष्ट आसातच. हर एकल्यांच्या जिवितांत विविध बोगना आणि चिंतना आसातच. कोणी एकलो चिंतूंक पुरो परगांवांत आसली म्हजी भुरगीं कितें करनासात. आणि थोडी तुम्ही चिंतूंक पुरो म्हज्या जिवितांत आसचे कश्ट गांठी दूख कुटुंबांत आसले समस्या हांवें कशें परिहार करचे. आणि थोडी तुम्ही चिंतूंक पुरो म्हजी भुरगीं वायट सवयाक गेल्यांत. आणि थोडी तुम्ही चिंतूंक पुरो म्हज्या जिवितांत हांव एकसुरो जियोन आसा. आणि थोडी तुम्ही चिंतूंक पुरो म्हाका प्रायज जाली आनी मुखार कितें. असली चिंतना मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो जर तुमच्या मोतींत आसात जाल्यार ह्या घडये आमी ती चिंतना आनी बगना इल्ले उणें करया. इल्ले समाधान घेया. इल्ले समाधान घेया तुमच्या मोतीक. इल्ले समाधान घेया. सगळी एक बरो हांसो दिया पळया. सगळी एक बरो हांसो दिया पळया. सगळी सगळी ओके. समाधान घेया. कित्याक म्हण सांगल्यार आमच्या मोतींत तितली चिंतना गुंतात तितली चिंतना गुवोन आसात म्हण सांगल्यार थोडे पोटी आमी कितें करता म्हणल्यार आमकांच कळना. त्या देखून ह्या घडये मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो व्हडा संतोशान आमी देवाची स्तुती करया. गीता मुखांतर थाळयो पेटून जेजूची आमी स्तुती करया. सगळी आमची चिंतना एक घडी बर बोगलेक दवरया आनी संतोशान म्हज्या बोगले नासलो म्हाका पळयता गी आनी एकलो कितें म्हणटा गी म्हणून चिंतूंक वचनाकात. संतोशान व्हडा भक्तीन त्या देवाची आमी स्तुती करया. इसाइया प्रवादी अध्याय 58 वाक्य 1 आमकां सांगता तुत्तुरे परी तुमचो ताळो उबारा आनी तामान आसतना देवाची स्तुती करा. तुत्तुरे परी तुमचो ताळो उबारा. तुत्तुरी म्हळ्यार काले तुमी बँडान ते ट्रम्पेट पळयला न्ही ते थोडे पटी फुंकताना आमी खाण दामता. तशें जाल्ल्यान तुत्तुरे परी व्हडा संतोशान आमी आमचो ताळो देवाक उबारया आनी थमान आसतना त्या देवाची जेजू क्रिस्ताची स्तुती आमी करया. दिसू देला सोडवून दिवचो दिसू देला. आमच्या जिवितांत बरेंपण जावचो दिसू देला. व्हडा संतोशान आमी जेजू क्रिस्ताची स्तुती करया. Disudela, disudela, Jesu aila, Sododa Jesu aila. Disudela, disudela, Jesu aila, Sododa Jesu aila. Hallelujah. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, Git gavya, amen, hallelujah,
आमेन हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हल्ले मोगायला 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 सर्वी सो मोगायला जेसू आयला सोडून दा जेसू आयला मोगायला मोगायला सर्वी सो मोगायला जेसू आयला सोडून दा जेसू आयला हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हालेलुया सगळे हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हाले उजवाडायला उजवाडायला सर्गीचो उजवाडायला जेसू आयला सोडवून दा जेसू आयला उजवाडायला सर्गीचो उजवाडायला जेसू आयला सर्गीचो आयला वंदन जेसू वंदन तुका सोमिया जेसू स्तुती तुका सोमिया जेसू हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हालेलुया स्तुती सुवेना देवाच्या पिसुवेना स्तुती सुवेना देवाच्या पिसुवेना ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ सगळे सुंदर सांग ದೇವಾच्या ಪಿಸುವೆನಾ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ ದೇವಾच्या ಪಿಸುವೆನಾ ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ ಶಬ್ದದಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ ಶಬ್ದದಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ
हालेलुया गान हरसिया गुरुनुताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाखाली हालेलुया गान हरसिया येशूच्या मानाखाली भाग्य समोकाने केलो आमचे खातीर खुरसार मेलो भाग्य समोकाने केलो आमचे खातीर खुरसार मेलो मागतान मला मोग केलो स्तुती ताजी गावच्या तयार केलो मागतान मला मोग केलो स्तुती ताजी गावच्या तयार केलो सगळे गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाखाली हालेलुया गान हरसिया गुरुनुताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाखाली हालेलुया गान हरसिया गुरुनुताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाखाली हालेलुया गान हरसिया गुरुनुताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गाऊया स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाखाली हालेलुया गान हरसिया गुरुनुताची स्तुती हालेलुया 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 मोगळा सर्गीच्या बापा अंगसरशी परस तुझी स्तुती करत असताना तुझ्या नावाला स्तुती महिमा देत असताना अंगसरस हरी एकल्याचे तुझ्या आशीर्वादांगाले त्यांची स्तुती तू मानून घे त्यांचे अर्घा तू मानून घे अशा बाबा त्यांच्या जिवितांतल्या सर्व समस्यांतले कष्ट अडचणींतले तांकां तू सुटय त्यांच्या संगत तू राव तांकां तू आशीर्वादित कर तांकां तू नितळ पवित्र आणि गुण कर सदांच त्यांच्या जिविताच्या मेटामेटाने त्यांच्या मुखार रावून तांकां वाट दाखय त्यांच्या वयर रावून तांकां आशीर्वादित कर त्यांच्या फाटल्यान रावून तांकां तू धैर्य दी त्यांच्या बगलेक रावून तांकां तू संगत दी हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाळ बापान आणि बहिणीनो देवाचे उतर आम्ही आता ऐकूंक वेत असताना पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागया जेन्ना पवित्र आत्मो आमकां सकत दिता तो वेळ आमी आयकूंक वेचें देवाचें उतर आनी त्या देवाच्या उतर सुनियाळ आमकां हर एकल्यांकी धैर्य दिवंक पावतलो आमकां हर एकल्यांकी बळ दिवंक पावतलो त्या पवित्र आत्म्याची सकत व्हडा भक्तीन आमी मागया जंय पवित्र आत्मो आयलो थंयसर सगळें बदल्लें जंय पवित्र आत्मो आयलो थंयसर सगळें जिवें जालें आमच्या जिवितांत सुखी दाड आसा जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागून घेवया आमच्या जिवितांत कश्ट आसा जाल्यार अनवरां आसा जाल्यार त्या जेजू क्रिस्तांद्वारे पवित्र आत्म्याक आमी मागून घेवया कोणाक खुमसार जावंक जाय हांगासर तिके थंयसर हरकत जाता जाल्यार आवाज आसलेले वरवीं खुमसार आमकां आयकना देखून आराधनाच्या कपेलांत पाद्रा बसा खुमसाराक कोणाकी खुमसार जाय कावन्सिलींग जाय पाद्रा कडेन उलोवंक जाय आराधनाच्या कपेलांत पाद्र्याप खुमसारीन आसा कोणाकी खुमसार जाय जाल्यार थंय वचून तुमी खुमसार जावचे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये तूं आमचेर देवून ये
सोवे येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे जोडे तुझे सखे नाम राव तू आमचे सोवे तू जीवितचे उदार सस्नावाची जत पुसंदार आणि गुंदेना सगळे सुसल तू जीवितचे उदार सस्नावाची जत पुसंदार आणि गुंदेना सगळे तू येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे ओने तुझे सत्य नाम कांब राव तू आमचे सोवे आमचे सोवे आमचे सोवे सांलुका प्रमाणे आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका तुमकां आपणाचें राज्य दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां तुमचे आस्त बोदीक विकून मेळ्ळलो दुडू दान धर्म करा पोरण्यो जावन पिंजानांत तसल्यो चिरयो करा सर्गी सराणांत तसलें दिर्वें पुंजया ते सोर सरशीन येना सनस कांतोवन विबाड करिना कित्याक जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें तुमचे कमर बांदा आनी तुमचे दिवे पेटोवन धरा आपलो धनी पाटींगरा येवन दारार बडयतना तक्षण तें उक्तें करतल्या सक्रा परी तुमी जाया लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदाळा पाटी येत गाय म्हूण ताची वाट पळोवनूच रावतात आपलो धनी पाटी येतना जागे रावून तयार आसा ते साकोर बागीस सई खरेंच हांव तुमकां सांगता धनीस आपलें कमर बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन मोदें भोंवून तांची सेवा करतलो आपलो धनी मोद्यानेर वा फांत्यार येतना जागे आसा ते साकोर बागीस सई देवाचें उतार हें बसया मोगाच्या बाबांनी भयणीनो आतां तुमी आयकल्लें देवाचें उतर कशें आमी सर्गींच्या राजाक राखून रावचे म्हणले विशीं आमकां तिळसोणी दिता थंयसर एक उल्लेख आसा तुमचें आसलें सगळें विका म्हणजे ह्या संवसारी संगतीक लबदोन रावनासतना सर्गी संगतीक आत्मीक संगतीक लबदोन रावोंक आपोवणें दिता जाल्यार दुसऱ्यान आपलो धनी केदाळा येता म्हणून राखून रावून त्या धनिया खातीर राखून रावलेलो साकोर बागीस सई म्हणजे आमी ह्या संवसारी जियेत आसतना त्या जेजू ह्या संवसारी येत आसतना आमी तयार आसां जाल्यार जेजूचो आमचे सांगात रावतलो आनी आमची साखरी करतलो तर मोगाच्या भावांनी भयणीनो ह्या नियाळा वेळार ह्या आद्वेंताच्या काळार आमी एक ल्हानसो नियाळ करूंक प्रयत्न करया सर्गी राजाचे सांदे जायचे जाल्यार ह्या संवसारी आमी जियेत आसतना कितें करूंक आसा सर्गी राजाचे आमी सांदे जायचे जाल्यार ह्या संवसारी जियेत आसतना आमी कितें करूंक आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ब्रदर टी.के. जॉर्जान बरयलेलें एक कांतार आसा ಈ ಜಗವೆಲ್ಲ ಗೆದ್ದುಕೊಂಡರು ನೀನು ಪ್ರಾಣ ಹೋದಾಗ ಲಾಭ ನಿನಗೇನು
ಬಂದು ಹೋಗುವ ಕೆಲ ದಿನದ ಬಾಳು ಮರಳು मरळू येसुविना सन्निधीगे मरळू म्हणजे मोगाच्या बाबांनो आणि बहिणीनो हो सगळो संसार आम्ही जिखलो जाल्यार अकरेच्या दिसा आमचो प्राण वेत असताना आमकां कितें फायदो ह्या संवसारी आसले आमी कितें तरी घेवन वचोंक सकतांगी शुगर आयिल्ल्या वेळार आमी डॉक्टरा लागीं वेता ताप आयल्यार आमी डॉक्टरा लागीं वेता आमच्या कुडीक इल्लें दूख भोगलें उणेपण भोगलें म्हणटाना आमी डॉक्टरा लागीं वेता पूण आमी पातकांत आसतना सुकोवन पडलेल्या वेळार आमकां जाय जाल्ले बरी जियेल्या वेळार आमी जेजू लागीं कित्याक धांवून येना कित्याक आमकां आमचें जिवीत बदलूंक नाका म्हणलें सवाल मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमी हर एकल्यानी विचारूंक आसा त्या देखून बोवा पुरबायन कांतार सांगता ಬಂದು ಹೋಗುವ ಕೆಲ ದಿನದ ಬಾಳು ಮರಳು ಯೇಸುವಿನ ಸನ್ನಿಧಿಗೆ ಮರಳು ह्या संवसारी जियोवन ह्या संवसारी आपणा इल्लें कितेंच आमकां फायद्याचें जायना ಬಂದು ಹೋಗುವ ಕೆಲ ದಿನದ ಬಾಳು येवन वेसो थोडे दीस पूण ससनाक आमकां सर्गाराजार जियोवंक आसा तर आमी त्या ससनाक सर्गाराजार जियेत आसतना आमी कसली तयाराई करता मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो सेमिनारींत तमिळनाडूचो म्हज्या सांगाता एकलो ब्रदर शिकता आनी ताच्या बापायक देवाचेर बावार्थ नातल्लो मिसाक वचनातल्लो आपल्या पुतान एक याजक जाय जे म्हणली आशाय त्या बापायक नातल्ली आमकां कळीत आसा 2015 इसवेंत ओकी चंडामारूत आयिल्लें आनी हो व्यक्ती मासलीपाकचो व्यक्ती दर्यांत वचून दीस आनी रात हफ्तेभर दर्यांत रावून मासलीपाकचो हो व्यक्ती जेन्ना ओकी चंडामारूत आयिल्ल्या वेळार हो व्यक्ती दर्यांत मासली धरनासलो जिवाच्या आनी मरणा मदें तो व्यक्ती झुजोन आसतना तो देवाक उलो मारता आनी म्हणटा देवा म्हजी राखण कर आनी तो मनीस शाबितायेन फाटी येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आज तो व्यक्ती एक भावार्थी जिवीत जियोन आसा मिसाक वेता इगर्जेंतल्या सर्व चटवटिकेनी भाग घेता आनी आपल्या पुतान याजक जायचे म्हणून तो व्यक्ती दीस आनी रात मागोन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तर मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो सर्गींचें राज आपणावंक आमी कितें करीचें आत्तां सांगल्या गणितांतल्या व्यक्ती परी कश्ट येवचे म्हणसर आमी राखाचे या आमच्या सदांच्या जिवितांत आमी तयाराई करूनच वचाचे कितें करीचें आमी कश्ट येतना मात्र ये म्हज्या जेजू ना जाल्यार जेजू खंय आसा म्हणून कळीत आसना सवय तेर्स आमी म्हणटा आयताराचे मिसाक आमी येता पूण व्हडलो कांय फरक बगना तुमकांच तुमी विचारून पळया आयताराचे तुमी मिसाक येतात ते आयतारा आयिल्ले मिसाक आयिल्ले कितले तुमकां बेनिफीट जाता म्हणलें एक घडीभर चिंतून पळया जर आयतारा तुमी 7 वरांच्या मिसाक आयल्यात आनी 8 वरार तुमी हांगातावन गेल्यात जाल्यार तो संतोष तुमकां घरा पावचे म्हणसर आसलो गी या सांज जाताना थोडे पटी आमी सकाळी मिसाक गेल्ले हांव म्हणलें विसरूनच वेता आज तुमी ह्या पुणतळांत हांव मीस भेटोवन घरा वेता आसतना तो संतोष तुमच्या काळजांत आसलो गी म्हणलें चिंतून पळया घरांत तुमचो स्टेर्स जर एक्सप्रेसा बरी धांवता जाल्यार तर तो सवयसो जाला जर तुमच्या घरांनी तेर्स भक्तीपणान वळू म्हणटा जाल्यार तुमच्या घरांत खंडीत जावन तेर्साचे भक्तीपण सडीत मापान आसा त्या देखून मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो खंयच्याय आत्मीक कार्याक तुमी वेतात जाल्यार संपूर्ण रितीन त्या आत्मीक कार्यांत भाग घेया एक देव टेंपलांत आत्मीक कार्य मोग दोन ह्या देव टेंपलांत हांव भायर वेता आसतना जर तुमी संतोष समाधान व्हरून गेल्यात आत्मीक बेनिफीट तुमकां जाला बरेंपण जालां जाल्यार खंडीत जावन तुमी बेसयलेले मीस भोव अर्था बरी जातलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तर मोगाचें न्हू सर्गींचें राज आपणावंक आमी कितें करीचें पयल्यान आमच्या भावार्थांत आमी थीर रावोंक जाय दुसऱ्यान आमी जागृत रावोंक जाय आनी तिसऱ्यान आमच्या पेल्याची आमी सेवा करूंक जाय पयल्यान कितें म्हळें हांवें
बाबार्थांत बळादेक आसूंक जाय, जिवाळ आसूंक जाय. दुसऱ्यान जागृत रावूंक जाय. आनी तिसऱ्यान आमच्या भावा भयणींक आमी कुमोक करून जियोंक जाय. तर मोगाचें नांव पयल्यान कशें आमी आमच्या भावार्थी जिवितांत जागृत रावचें. आतां हांवें सांगिल्ल्या गणितांतल्या व्यक्ती परी अकरेच्या घडये समस्याक सांपडतना मात्र आमकां जेजूचो उगडास घे. आज तुम्ही हांगासर ह्या पुंतळाक नोवेनाक येता आसतना तुमच्या मोतींत कसली चिंतना तुम्ही घेवन आयल्यात. हांवें जेजू सांगात थोडो वेळ करचे म्हणली चिंतना तुम्ही घेवन आयल्यात गी म्हणलें सवाल तुमकांच तुम्ही विचारा. जेन्ना आमच्या मागण्याच्या जिवितांत आमी तीर उरता तवळ आमकां आमच्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट फूड करूंक सुलाभ जातले. जेन्ना गाब्रिएल बडवो मोरयेक येवन दिश्टीक पडोवन बरी कोबार दिता आसतना मोरी मागण्यार आसली. आनी मोरी मागण्यार आसले वरवीं मोरी तक्षण देवाच्या उतराक काल्तिमान घालूंक शकली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. एका लेखान मोरयेच्या जिवितांत आयिल्ले ते कश्टच कित्याक म्हण सांगल्यार मोरयेक खाजार जावन आतलें आनी तूं गर्भेस्त जाता म्हणटाना कितें बोगानाका मोरयेक. पूण मोरयेन ते कश्ट ओपून घेतले कित्याक ती मागण्यार आसली, ती सदांच मागताली. जेन्ना आमी मागता आमच्या भक्तीपणांत आमच्या आत्मीक जिणेंत जागृत आसता तवळ मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट सोम्याच्या महिमे खातीर भोगूंक आमकां हर एकल्यांकी सुलाभ जातलें. खंडीत जावन आमच्या सदांच्या जिवितांत आमी व्यस्त आसता. कितें नांतर कितें आमकां काम आसता. पूण ह्या कामा मदें आमी आमचें आत्मीक जिवीत बगलेक दवरचें नाका. सदांच आमच्या कुटुंबांत तेर्स आसूं दी. पावट मेळटा आसतना मिसाक वेचें, देवाचें उतर नियाळचें खंडीत जावन गरजेचें. जेन्ना आमी आमचें मन आनी काळीज देवाच्या नदरेंत हांव गुंडायता तवळ आमी ह्या संवसारी जिणेंत व्यस्त जाता. केदाळा आमचें मन आनी काळीज जेजूत हांव इतर संगतीक गुंडायता जाल्यार आमी आमच्या संवसारी जिवितांत व्यस्त जावंक पावता. आनी जेन्ना आमी संवसारी जिवितांत व्यस्त जाता तवळ देव आनी देवासपणांत आमी आळशी जावंक पावतले. केन्ना आमी जेजूत हांव आमचें मन गुंडायता तवळ आमी देव आनी देवासपणांत आळशी जावंक पावतले. जेन्ना गेत्सेमानी मळ्यांत शीस न्हिदोन पडलेल्या वेळार जेजूक बेजार जाल्लें. जेन्ना गेत्सेमानी मळ्यांत शीस न्हिदोन पडलेल्या वेळार जेजूक बेजार जाल्लें. जर हांव आनी तूं आमच्या आत्मीक जिणेंत न्हिदोन पडल्या जाल्यार आत्मीक जिणी आमी ख्यार करनात जाल्यार जेजू क्रिस्ताक खंडीत जावन बेजार जावंक पावतले. त्या देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जेजू क्रिस्ताक आमी बेजार जावंक सोदचे नाका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. दुसऱ्यान आमी नियाळ करया आमचो भावार्थ विशांत. आमचो भावार्थ कसो आसा, देवातय आमचो भावार्थ कशें आसा. ही एक गणित, ही दोन गणितां खंयसरी म्हाका रेतीर दिवंक अवकाश मेळिल्ल्या वेळार हांव त्या फिरगजांनी सांगतांच. एक हांवें सांगिल्लें त्या ब्रदराच्या बापायच्या जिवितांतलें गणित जाल्यार आनी एक गणित हांवें आतां तुमकां सांगचें. एका चलयेच्यो 2 किडनी 2 वर्सां आदीं फेल जाल्ल्यो आनी त्या चेडवाक डायलिसीस करचें पडलें. जायत्या कश्टार तें चली आसली. आनी एक दीस म्हाका म्हज्या मोबायलार त्या चलये खातीर मागोवंक तांणी सांगिल्ल्या वेळार हांवें त्या चलयेक फोन केलें. पळया त्या चलये लागीं उलया म्हणून फोन केल्ल्या वेळार ती चली व्हडा संतोशान उलयताली. आनी ती उलोवचें पळयत आसतना म्हज्या मोतींत म्हाकाच कन्फ्युजन जावंक सुरू जालें. ह्या चलयेच्यो 2 किडनी फेल जाल्यात गी. हांवें त्या चलये लागीं विचारलें, तुज्यो किडनी फेल जाल्यात, तूं डायलिसिसार आसाय जाल्यार तूं कशें इतल्या संतोशान उलयताय, इतल्या समाधानान उलयताय. आनी हांवें विचारल्या सवालाक ती चली जाप दिवन म्हणाली, ब्रदर हांव सदांच मागणें करतां, हांव तेर्स म्हणटां, किर्तनां वाचतां,
पवित्र पुस्तक वाचता, म्हजी मम्मी म्हज्या बोगलेक बसून मागणें करता, म्हजो डॅडी म्हज्या बोगलेक बसून मागणें करता, म्हाका इंस धैर्य दिवंक पावता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमी चिंता, एका चलयेच्यो किडनी फेल जाल्यात, केदाळा कितें जायत म्हणलें कळीत ना, जाल्यार त्या सर्व कश्टां मदें त्या चलयेचो भावार्थ तुमी पळया. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, थोड्या तेंपा आदीं त्या चलयेच्यो किडनी रिप्लेसमेंट जाल्यो आनी एका व्हडा भलायकेन ती चली तिचें जिवीत जियोवन आसा. खंयसरी मागणें आसल्यार तें वेता, कुटुंबाचें मागणें तें सुकयना. अशें ताच्या जिवितांतल्या कश्टांच्या कश्टा वेळार एका रितीन आमी म्हणयेत तें मोरण पळोवन फाटीं आयलां म्हणयेत. तसली चली आज भावार्थान देवाक साक्ष दिता. जर तुमच्या जिवितांत ती कश्ट आसत जाल्यार धैर्य घेया, भावार्थ सांबाळा, खंडीत जावन तुमच्या जिवितांत अजब जातलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाचेनो तिसऱ्यान आनी आखरीक आमच्या पेल्यातय आमचो मोग आनी हुस्को. आत्तां वाचलेल्या देवाच्या उतरांत भोव अपुर्बायेन बरयलां, तुमचें आसलें सगळें विका आनी दान धर्म करा. आतां हांवें हाचे वयर नियाळ दिलो जाल्यार तुमी म्हणोंकात, ब्रदर आमी आसलें पुरो विकलें जाल्यार आमी कयेचें ब्रदर जेवंक. ही उतरां जर आमी जेजूच्या काळाक सरी केलीं जाल्यार जेजू क्रिस्तान ताच्या शिसांक सांगलें, तुमचें कितें आसा तें सगळें दान धर्म करा, विका आनी म्हजो पटलाव करा. कित्याक म्हण सांगल्यार जेजूचो पटलाव केल्ल्यान कितेंच उणें पोवन भोगचें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हें देवाचें उतर आमच्या प्रस्तुत जिणयेक आमी कशें लागती करचें. जर तुमच्या जिवितांत देवान तुमकां बेसांवां दिल्यांत म्हणून भोगता जाल्यार वर्साक एक पोटी कोणी एका भुरग्याच्या शिकपाक कांय तरी इल्लें कुमोग करचें प्रयत्न. हांव सांगिना की तुमकां 10,000 15,000 20,000 ना, 500 रुपये जाल्यार 500 रुपये, 100 रुपये जाल्यार 100 रुपये. कोण गरजेवंत म्हणून भोगता आनी ताका कितें तरी तुमकां कुमोग करया म्हणून भोगता जाल्यार ल्हानांतली ल्हान कुमोग तुमी करा, कांय परवा ना. देवान तुमकां बेसांव दिलां, तुमचे लागीं एक 100-200 रुपये चड आसात म्हणून भोगता जाल्यार दिया. खंडीत जावन देव तुमचें जिवीत आशिर्वादीत करतलो. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हें दान धर्म आमी प्रस्तुत काळाक कशें सरी करयेत. हें दान धर्म आमी प्रस्तुत काळाक कशें सरी करयेत. ह्या प्रस्तुत काळार आमी हर एकल्यांनी आमचो वेळ दान धर्म करचे प्रयत्न करीचे. वस्तूंचे आनी पयशा रुपांचे एक दान धर्म जाल्यार आमचो वेळ इल्लो दान धर्म करूंक आमी प्रयत्न करीचे. कित्याक म्हण सांगल्यार प्रस्तुत काळार हर एकलो ताच्याच संवसारांत व्यस्त आसा. आमी कुटुंबांत जियेत आसतना तुमच्या आवय बापाय लागीं तुमी कितलें उलयतात, तुमच्या पती पत्नी लागीं तुमी कितलें उलयतात, कितलें शेअरिंग तुमच्या कुटुंबांत आसा म्हणलें एक घडी भर चिंतून पळया आनी तुमचो वेळ हेरां खातीर दिवचे प्रयत्न करा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तर मोगाचेनो, आयच्या दिसा ह्या पुणतळांत पाटी वेता आसतना तुमी कसलो संदेश घेवन वचो. पयल्यान जिवितांत कश्ट येतना मात्र देवाचो उगडास काडनासतना, अवकाश मेळटना आत्मीक संगतीत जिणी करसून आमी देवाचें उतर नियाळचे प्रयत्न करया. दुसऱ्यान, इल्लिरोದು ಸುಮ್ಮನೆ ಅಲ್ಲಿರೋದು ನಮ್ಮ ಮನೆ. ಅದಕ್ಕೂ ಇಲ್ಲಿರೋದು ಸುಮ್ಮನೆ, ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ನಮಗೆ ಯಾವುದು ಅಗತ್ಯ ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ಹೆಚ್ಚು ಗಮನವನ್ನು ಕೊಡಬೇಕು. ಇಲ್ಲಿರೋದು ಸುಮ್ಮನೆ, ಅಲ್ಲಿ इरोदू नम्मा मने. त्या मनेक ससनाक जिवनच्या घराक आमी वचचे जाल्यार कितें तयाराय आमी करीचे. कोणेगी सांगलां, सर्गाक वेची वाट शेजाऱ्याच्या वा पेल्याच्या आंगणांत आसा म्हूण. सर्गाक वेची वाट शेजाऱ्याच्या या हेरांच्या आंगणांत आसा. म्हणजे आमच्या शेजारा आमी बरो संबंद रुता करूंक प्रयत्न करया. दुबळ्या धाकट्यांक कुमोग करूंक प्रयत्न करया. खंय अवकाश मेळटा आसतना आसऱ्यांचे गी, अनाथाश्रमाचे गी भेट करचे प्रयत्न करया. अशें कश्टोंच्या आमच्या बाबा भयणींतय आमी उदार जावचे प्रयत्न करया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तर मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, कश्ट येतना मात्र आमी जेजूचो उगडास काडचो नाका. जिविताच्या हर एक घडये, हर एक मिनटां, हर एक सेकुंडां आमी जेजूच्या मोगांत आमी जियेवया. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, आखेर करच्या फुडें एक ल्हानशी शिकोवन दिवंक हांव आशेतां. ह्या दिसांनी थोड्या घरांनी आमच्या फिरगज्यांत आयल्यान की गोत्तू ना, पूण थोड्या फिरगज्यांनी म्हाका आयकूंक मेळ्ळे प्रकार मोरयेच्यो दुखी म्हणले लिफलेट कान घेवन घरांनी वेची आमकां पळोवंक मेळटा. मोरी आमकां कश्ट दिता, मोरी आमकां दूख दिता म्हणली सूख चिंतना घेवन ती लोकांच्या घरांनी वेते आसात. जर तुमच्या घरांनी कोणी आयली जाल्यार दयेकरून तांकां भितर घेनाकात. विगाराक तुमी तक्षण खबर दिया. मोरी जावं दी, जेजू जावं दी, कोणायकी दुखयना. जेजू क्रिस्तान आमचे खातीर कुर्साचें मरण सोंसलें, आमकां ताणें दूख दिवंक ना. मोरये मायेन जेजूक ह्या संवसार हाडिचे जाल्यार साबार दूख सोंसलें, आमकां तांणी दूख दिवंक ना. आनी थोडी म्हणटात तुमी मोरयेक आराधन करतात. आमी मोरयेक आराधन करता गी, आमी सक्रामेंताक मात्र आराधन करता. मोरयेक आमी अशें खंय म्हणी दवरून आमी आराधन करता गी मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो. ना, त्या देखून कोणी तुमच्या घरांनी आयल्यार सांगा आमी मोरयेक मान करता, आमी मोरयेक आराधन करना. कस्ट येत आसतना आमी हे जेजू म्हणून उबो मारता, पूण त्या जेजूक ह्या संवसारी हाडिल्ली मोरी आमकां कित्याक नाकात हें तुमकां विचारचें न्ही, पूण जे कोणाक तें पावपाचें तांकां. त्या देखून उडास तरी मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, आमच्या बोवार्थांत आमी केदींकच दंडळचें नाका. आमच्या बोवार्थांत आमी तीर रावया, आमच्या मोरये मायेक आमी मान करया, जेजूक आमी आराधन करया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तर मोगाचेनो दिंबेर आमी पडया. ही जावन आसा मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो पवित्र घडी. जेजू क्रिस्तान आमकां हर एकल्यांक आपोवन गुण करची, नितळ करची. ह्या पवित्र घडये जेजू क्रिस्त आमची मागणी, आमची तेसावां सगळीं तो आयकून घेतलो. व्हडा भक्तीन त्या जेजू क्रिस्ताक आमी पळोवया, त्या जेजू क्रिस्ताचेर आमची दिश्ट आमी कसोवया आनी जेजू लागीं म्हणया, आपोड म्हाका सोमया, तुज्या उतरान हांव गुण जातलो, तुज्या स्पर्शान हांव गुण जातलो, तुज्या त्या सर्वस्व सक्तेन हांव गुण जातलो. व्हडा बाबार्थान आमचे तेसावां आमी उगडास काडया. जिवितांत आमी कस्तावना जावंक पुरो, आमकां बरी भलायकी ना जावंक पुरो, घांटीची दूख आसा जावंक पुरो, तकली पडापड आसा जावंक पुरो, शुगर आसा जावंक पुरो, BP कोलेस्ट्रॉल आसा जावंक पुरो, बरी सैरीक तुमच्या भुरग्यांक मेळनासतना आसा जावंक पुरो, तुमच्या वावरा तळार तुमी समस्यान संपडल्या जावंक पुरो. विविध तेसावां घेवन मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो तुमी हांगासर आयल्यात. ह्या घडये मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो दोगां जाणांनी भुरग्यांच्या देण्यां खातीर आयच्या दिसा हांगासर मागोवंक सांगलां, तांच्या खातीर आमी मागया. सोम्या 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 बवडतान आपोड म्हाका सोम्या म्हूण आमी गावया. आपोड म्हाका सोम्या, आपोड म्हाका सोम्या, आपोड म्हाका सोम्या, आपोड म्हाका सोम्या, आपोड म्हाका, आपोड म्हाका, आपोड म्हाका सोम्या, आपोड म्हाका, आपोड म्हाका, आपोड म्हाका सोम्या, आपोड म्हाका सोम्या. व्हडा भक्तीपणान आमी म्हणया, आपोड म्हाका सोम्या. म्हजें जिवीत तूं आपोडू, म्हजें वावर तूं आपोडू, म्हजें कुटुंब तूं आपोडू, म्हजी मोत तूं आपोडू, म्हजें काळीज तूं आपोडू, म्हजे हात पाय, म्हजें सर्वस्व तूं आपोड जेजू.
तुझ्या स्पर्शान हांव नितळ जातलो, तुझ्या स्पर्शान हांव गुण जातलो, तुझ्या स्पर्शान हांव पवित्र जातलो. जेजू ही परसा तुझे लागीं मागता आसतना तांकां तूं आपड, तांकां तूं गुण कर. तुझ्या एका उतरान हांव गुण जातलो, तुझ्या एका स्पर्शान हांव नितळ जातलो, तुझ्या एका उतरान हांव गुण जातलो, तुझ्या एका स्पर्शान हांव नितळ जातलो. पातयेल्यांक तूं गुण धरतलो. तू कोणाक सांडून घालिनाय, तू हर एकल्यान सोमोग करताय. आमकां तू आनंदा बरें समजतानाय. मोगाच्या बाबांनी बहिणीनो, सुवांचला ते वाक्य 30 आणि 7 म्हजे सरशीन आयलेल्या कोणाकच हांव पयस करचो ना. आज हांव आनी तू या जेजू सरशीन आयल्या, ओ जेजू म्हाका आनी तुका पयस करचो ना. व्हडा भक्तीन आपड म्हाका सुमया म्हण गावया. आपड म्हाका सोमिया, आपड म्हाका सोमिया. हालेलुया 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 हालेलुया. मुगला सर्गींच्या बापा हांगासर तुझी परसा ताची ते सवा तांची मागणी तांची विनवणी घेवन हांगासर आयल्यात आसतना बापा तांच्या मोतीन आसलें दूख तांच्या कुडीत आसलें उणेपण सगळें तूं पयस कर. हांगासर अशें हर एकल्यांचेर तुजे पवित्र सकत वळाशी कर. अशें हांगासर मागची हर एकली तांचे तुज्या सत्तेन गुण जावं दी, पवित्र जावं दी, अभिषेक्त आनी नितळ जावं दी. पवित्र आत्मा तांच्या जिवितांत वस्ती करून दी. तांच्या सर्व कश्टांतले विघ्न हानवारांक तांकां सुटोवन तांकां तूं राखून आनी सांबाळवर. टच and heal Jesus. Jesus, hallelujah. Jesus, praise you, Jesus. Hallelujah. Ed é voda sacramental. येसर पदवीधर आणि सदांस जेवच्या देवा, या विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या पुता जेजूच्या कष्टांचो मरणाचो पुन्हा जिवंतपणाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडून फळ सदांच आमचे दी आमी बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करून आमकां दयेन फावो कर, जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना.
उभे राहूया. पान अंक 30 आणि 8, 38. समोर सर्व आम्ही एकठाय साऱ्या भक्तीन आणि माना उतारते आयगो आमकां समर्पण हवे त्या बलिदाना येया काव्यास एकाच ताड्या उल्हासून प्रियेक देवा गीतां गायनाने अर्गां दिल्या ताणें केल्या उपकारा येया काव्यास एकाच ताड्या उल्हासून प्रियेक देवा गीतां गायनाने अर्गां दिल्या ताणें केल्या उपकारा. मुखार भाऊ सुम्याचें आराधन आमी केलें. आयच्या नोवेनाच्या मिसाक आमी हांगासर हजर आसां. तुमकां सगळ्यांक ह्या मिसाच्या बलिदानाक जेजूचे नांवे स्वागत करता. मिसाच्या बलिदानाचे त्या समासात देवान केल्या उपकारांक अर्घ आमी पेटयतात. ॲग्नेस डिकुन्ना लुट्स वाडो, स्टीवन आनी शर्मिळा होली फॅमिली वाडो, विल्सन पिरेरा मास्कात, सेलीन मास्करेनस पुत्तूरू, निर्मला डायस कल्याणपूर, रायन फेर्नांडीस पक्षिकेरे, ऑल्विन लोबो निर्कान, घरच्या अल्मा पसत मिस्तेलां टायटस डिसोजा कोळूरू, जॉन पीटर सुवारीस अंजात्म्याक मिस्तेलां दुल्सीन सुवारीस मुंबई, तेरेजा पिरेर जत्म्याक मिस्तेलां स्टीवन शर्मिळा होली फॅमिली वाडो, बऱ्या भलायके खातीर मिस्तेलां तेरेजा डिसोजा नायनाड, देवदंदेला बाबा डॉल्फी कोयला जत्म्याक मिस्तेलां लोना पिंटो वेलंकनी वाडो, एंटनेट डिक्रूज जत्म्याक मिस्तेलां स्टॅनली डिक्रूज आनी कुटाम लुट्स वाडो. ह्या सर्तेसां बसत ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया भक्तीपणी ह्या बलिदानांत प्रवेश जावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मुखार भाऊ भयणीनो, आदवेंत काळाच्या दुसऱ्या हप्त्यान आमी आसां. ह्या दिसांनी सुमयाच्या येण्याक आयती रावूंक देवाचें उतार आमकां जागयता. आनी कसली तयारी आमी करी जाय म्हणून आमकां सगळ्यांक स्पश्ट कळीत आसा. खंयच्याय संभ्रमाक बैलो आडंबर बैली तयारी विशेश जावन आमी करता आनी सडीत गमन ताका दिता. जावं आमच्या घरांत एक संभ्रम आसा, काजराचें कार्य आसा, रोसाचें कार्य आसा, वोलाचें कार्य आसा, एक्सटर्नल
प्रेपरेशनाक आमी चडीत गमन दिता या आमी मानून घे जैस जाल्लें सत. आनी क्रिस्मसाकय तशेंच क्रिस्मस आयिल्लें म्हणटा आसतना सगळो म्हयनोच हर एक कडेन आमी पळयता दबाजो तयाराई संभ्रम. पण पवित्र सभा आमकां कितें सांगता? जेजू खंयसर जल्मून येता? जेजू जल्मून येता आमच्या काळजान. जेजू जल्माता आमच्या कुटुंबान. जेजू दिश्टीक पडटा आमच्या कश्टातल्या भावां भयणी थंय. केदळ आमी तसलें थंय जेजूक पळयता तसलें क्रिस्मस सार्थक जाता. आसलेल्यांनी नासलेल्या लागीं वांटून घेवचें. हांसतेल्यांनी रडतेल्यांक बुजोवचें. मरणाच्या थंडीर आसलेल्यांक भलायकेवंतांनी भलायकी दिवची. तांकां बरें मागचें हें जावन आसा आमचें क्रिस्मस. खंयसर राग आसा, खंयसर नासमाधान आसा, थंयसर राज्य संधान हाडचें. कोण मोगांत सलवल्यांत लाल येतात मोगाक तसल्या मोग दिवचें हें जावन आसा आमचें क्रिस्मस. केदळ आमी अशें करता तेदळ आमकां एक रितीचो संतोश आसा. जेजून हाडलो तो संतोश आमी खूब अनुभव करया. आयच्या एवांजेलांत मातेव जेजूची वंशावळ दिता. जेजू ह्या संवसारांत एक मनीस जावन आयिल्ले म्हळ्यार सत तो आमकां खात्री करता. हें देवाचें उतार आयकूंक आनी आयचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आयतीं करया. आमी केल्ले हर एका पातका जोडास काडया. क्रिस्मसाच्या वेळार कुमसार जावची बरी सवय आसा. जायतीं जाणां कुमसार जातलीं. क्रिस्मसाच्या वेळार मात्रणी केदां पाताक करता. कुमसाराच्या सक्रामेंताक एप्रोच जावचें बऱ्या क्रिस्तांवाचें लक्षण जावन आसा. देखून भाऊ भयणी एक आत्मीक तयारी करूंक आमी मुखार सरया. आमचो आत्मो नितळ करया. आमचे पाताक वळखुया. जेजूक आमच्या काळजान स्वागत करया. एक घडीभर आमचे दोळे धांपी आमचे हात जोडया. कितें सकट पाताक म्हणजे थंय आसा म्हज्या मतीक हांव हाडटा. चिन्नान शब्दान करण्यान हांवें केल्लें पाताक देवा मुखार हांव वळखून घेता आनी म्हणटा हांव पातकी सरपदवेदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो बोबोड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदांच संवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं. आमची सर पातकां मुगसून आमकां समेस्तांक ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी तुजी भुरगीं जेजूच्या जल्माच्या परबेक काळजाच्या उमळ्यांनी अत्रे घेवन रावता. येदो वरतो सोडवणदार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान संभ्रमूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करदेव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जेत आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचा. जाकोबान आपल्या पुताक आपला म्हणलें सांगाता मेळून येया आनी तुमकां फुडें कितें घडतलें म्हूण सांगता. जाकोबाच्या पुतानो सांगाता मेळ्ळा आनी आयका. आयक इस्रायला तुमच्या बापाक. तूं जुदा तुजे भाव तुका वखणतले. तुज्या दुस्मनाच्या गळ्याक तो धरतलो.
तुझे भाऊ तुझे मुखार सरपडतले सुद्धा एक सिंहाचे पील शिकारी मारून तूं पाटी हायलाय म्हज्या पुता परक करून तूं बसलाय एक सिंहा बरे आनी एक शिविनी बरे राई दांडो जुदावतावन पयस वेसो ना आनी ताच्या पांयाची पतली पदवीची बेतकाटी ताचो एकलो अधिकार सोलोनचे एसर आनी राष्ट्र जातले ताका विदेय देवाचें उतार हें सरता सर्वेस पर राजा दे महिमेसो सर्वेस पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तां संसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचे ताणेंच प्रितम दर्यावयर स्थापीत केल्या आनी उदकारासीचेर तिका तिरकन दवरल्या Peter सदा सर्वेस पर राजा दे महिमेसो सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळा ताच्या पवित्र थळाक पांय दवरूंक कोण तोयो जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो खंयच्याय बोंब्यांक आपले काळीज उबारिना तसल्याक फावो Peter सरता सर्वेस पर राजा दे महिमेसो तसल्याक सर्वेस्पराचो आशीर्वाद लाभतलो ताच्या सोडवंदरा देवाची कृपा तो सोडतलो असली मनशान तुजें दर्शन मेळूंक आशेता तुजे मुखामळ पळोवंक अत्रेकता जाकोबाच्या देवा Peter सरता सर्वेस पर राजा दे महिमेसो Peter सरता सर्वेस पर राजा दे महिमेसो सर्वेस पौराजय सर्वेस पौराजय सर्वेस पौराजय जय सर्वेस पौराजय सर्वेस पौराजय सर्वेस पौराजय जय महोन्नताचे जाणवाये ससंगती पदवेन पूण दयेन तूं मांडून हाडताय ये आनी सताची वाट आमकां दाखय सर्वेस पौराजय सर्वेस पौराजय सर्वेस पौराजय जय सर्वेस्पर तुमचे समे आसूं तुमचे सवे आसो मातेवा परमणे आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमानुका सौम्य दाविदाच्या पुता जेजू क्रिस्ताची वंशावळ जेजू क्रिस्ताची वंशावळी
तो पूत दावीद असो, तो पूत अब्राम असो. अब्राम इजाक असो बापय, इजाक जाकोब असो आनी जाकोब जुदा असो आनी ताच्या भावांचो बापय. जुदा फेरेस असो आनी फेरेस आनी जुदा फेरेस असो आनी जेरा असो बापय थामार तांची आवय. फेरेस हेस्रोन असो आनी हेस्रोन आराम असो बापय. आराम अमिनादाब असो आनी अमिनादाब नासोन असो आनी नासोन सलमोन असो बापय. सलमोन बोअज असो बापय राहाब ताची आवय. बोअज ओवेद असो बापय रूत ताची आवय. ओवेद येस्से असो आनी येस्से दावीद राय असो बापय. दावीद सलमांचो बापय उरियाची बायल सलमांची आवय. सलमांव रेहोबोवाम असो, रेहोबोवाम अबिया असो आनी अबिया आसा असो बापय. आसा योसोफत असो, योसोफत योराम असो आनी योराम ओसिया असो बापय. ओसिया योताम असो, योताम आकाज असो आनी आकाज इजिकिया असो बापय. इजिकिया मनास्से असो, मनास्से आमोस असो आनी आमोस योसिया असो बापय. योसिया एकोनिया असो आनी तांच्या भावांचो बापय. हांच्या काळार इस्रायल परजेक बाबिलोनाच्या गांवाक गुलाम करून व्हेल्ली. बाबिलोनाचे बंदरे उपरांत एकोनिया शहालतियल असो आनी शहालतियल एरुबाबेल असो बापय. एरुबाबेल अबियूद असो, अबियूद एलियाकीम असो आनी एलियाकीम आजोर असो बापय. आजोर सादोक असो आनी सादोक आकीम असो आनी आकीम एलियूद असो बापय. एलियूद एलियाजार असो, एलियाजार मातान असो आनी मातान जाकोब असो बापय. जाकोब जुजेचो बापय. जुजेची पतीन मरी आनी मरियेतन जल्मल्लो जेजू जाका म्हणटात क्रिस्त. अशें चर मेजून अब्रामातावन दावीद पर्यंत चवदा तकल्यो. दावीदातान बाबिलोनाच्या बंदेडे पर्यंत चवदा तकल्यो आनी बाबिलोनाच्या बंदेडतावन क्रिस्त पर्यंत चवदा तकल्यो. देवाचे उतार हे वकरी तुका क्रिस्त. शुभवर्तीच्या उतरावरी बगसून पातका आमची. क्रिस्त ती म्हणजे मोगाच्या भावां भयणीनो, आस्तावन डिसेंबराच्या 17 तारखेतावन क्रिसमस फेस्ता भोव लक्षिली तयारी करूंक पवित्र सभा आमकां उलो दिता. देखून आस्तावन कसलेच संभ्रम पवित्र सभा आडवरता. कित्याक जेजूच्या येण्याक आनी भोव लक्षिल्यान तयारी करूंक आसा. आयच्या वांजेलांत मातेव जेजूची वंशावळ दिता आनी ही वंशावळ अब्रामातावन प्रारंभ जाता. मातेवाक कशी मेळ्ळी वंशावळ आमी नेणाव. पूण ह्या वंशावळी मुखांतर 3 संगती मातेव आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. पयल्यान पयलें जेजू ह्या संवसारांत एक मनीस जावन आयलो. मनीस म्हणटा आसतना ताका कुटाम आसा, आवय बापूय आसात, आजो आजी आसा, पणजो आसा, अशें एक वंशज आसा, एक हेरिटेज आसा, एक पुर्वज आसात. दुसरी संगत जेजू ह्या संवसारांत गरिश्ठ आनी कनिश्ठ मनशांच्या त्या पुर्वजांच्या मेळींत जल्मालो. आमी जायत्यांची नांवां पयलीं आमी वाचली. थोड्यांचे आमकां परिचय आसूंक बरो. सलमांव राय, दावीद राय हांची बरा पवित्र पुस्तकान आमकां तवळ तवळ नांवां वाचूंक मेळटात. तशीं थोडी कनिश्ठ मनशां. दाविदान उरियाच्या बैले कडेन प्रद्वाराचें पाताळ करून ताचे मुखान जल्म सलमांव राय जेजूच्या वंशावळीन आसा. अशें म्हणटा पातकी आनी भगेवंत मनशाची सांगाता मेळोन ही वंशावळ असल्या एका उपरांत फुलच्या साळका बरी जेजू ह्या संवसाराचो तारक जावन जल्मोन आयलो. तिसरी संगत जेजू एक राय जावन ह्या संवसारांत जल्मलो आनी जेजू दावीद रायाच्या कुळयेचो. देखून फस्ट आयच्या वंशावळींत मातेव सांगता तो पूत दावीदाचो, तो पूत अब्रामाचो. दाविदाक आनी अब्रामाक ताणें पयलें उल्लेख केला. आनी अशें जेजू ह्या तांच्या पुर्वजाच्या मेळींत जल्मून ह्या संवसारांत येवन सर्गींचें राज ताणें स्थापीत केलें. आनी जेजू जल्माल्या वेळार मरियेक गब्रियल बोडो सांगता, समजयता
तुजे तण जल्मोनचो भुरगो देवाचो पूत म्हणटाले ताका तो दाविदाच्या सिंहासनाचेर बसून राजवडकी चलयतलो आनी ताच्या राज्याक अंत्य आसचें ना अशें म्हणटा आसतना जेजू एक राय जावन जल्मलो म्हणलें स्पश्ट. पूण ताचें राजपण ह्या संवसारांत दिसचें बरी न्ही. देखून पिलातान ताचे लागीं सवाल विचारलेल्या वेळार तूं राय गी वय हांव राय पूण हांव राय ह्या संवसाराचो न्ही म्हजें राज स्वताचें. स्वताक कोण रुजवात दिता तो म्हज्या राजांत जियेता म्हणलो जेजू. देखून जेजू एक मनीस जावन जल्मलो. जेजू ह्या संवसारांतल्या कनिश्ट आनी गरिश्ट पुर्वजांच्या कुटुंबांत जल्मलो आनी जेजू एक राय जावन जल्मलो आनी ताणें आमची सोडवण केली. देवाचो पूत तो जाल्यार देव जावन आसलो जाल्यार ताचें देवपण कुशीक दवरून तो मनशा सारको मनीस जालो आनी मनशा मदें कनिश्ट रूप ताणें घेतलें. मनीस जावन जल्मत आसतना ताका व्हडल्या दावीद राया बरें व्हडल्या मानतनाच्या रावळेरांत जल्म येते आसलें. देखून ते ज्योतिशी तो रायज कांय हेरोदीच्या रावळेरांत जल्माला कोड्डा म्हूण पयलें थंयसर गेले. पूण हेरोदीच्या रावळेरांत तांकां राय पळोवंक मेळूं ना. राय पळोवंक मेळ्ळो तांकां गर्दनाच्या गोट्यांत. बाबू बिन्नो हो एक मिस्तेर. द मिस्ट्री ऑफ द इनकार्नेशन आमकां तो समजना. कित्याक देवान ताच्या पुताक त्या कनिश्ट जाग्यार त्या गर्दनाच्या गोट्यान जल्माशें केलें हो देवाचो मिस्तेर. देवाक आमी सवाल घालूंक कोणूच न्ही. पूण आमी समजून घेतली जेजून आमकां एक मनशापण शिकोवचे खातीर मनशापणाची मौल्यां शिकोवचे खातीर ह्या संवसारांत कितें बरें तें विसचे खातीर ह्या संवसारांत कनिश्ट आसलें गरिश्ट करचे खातीर आपूण आयला म्हूण जेजून ताच्या जल्मांत प्रूव केलें. आजकाल गर्दनाचे गोटे सोफिस्टिकेटेड करतात पूण जेजू जल्मलो गर्दनाचो गोटो ओरिजिनल कसो आसलो तो आमी कोणूच नेना. थंयसर कितें सकट आसलें. बाबा भयणीनो हो मिस्तेर नियाळचे दीस जावन आसात ह्या अद्वेंताचे निमाणे दीस. बाबा भयणीनो आज जेजूची वंशावळ आमी आयकत आसतना आमच्या मलगड्यांचो पुर्वजांचो आमी उडास काडया आनी आमी तांचे तें कशें चलतात तें इल्लेशें नियाळ करया. आजकाल कोणाचो उडास आसता आमकां आमच्या आबाचो व्हडली मांयचो काही उडास आसूंक पुरो पळयल्यार न्ही. कितल्या जाणांनी तुमच्या आबाक आनी व्हडली मांयक पळयलां. थोड्या जाणांनी तरी पळयलां. कितल्या जाणांनी तुमच्या आबाच्या बापायक ताका पणजो म्हणटात कितल्या जाणांनी पळयलां. कोणी आसचें ना न्ही. पणज्याच्या बापायक आले म्हणटात म्हाका गुंतना कोंकणीन बाब आब पणजो व्हडली मांय. तुमकां थोड्या मलगड्यांक कळयता आसूं पुरो. आजकाल 5 तकले पर्यंत थोडीं जाणां वाचतात. ल्हान भुरग्याक ताची आवय या बापय ताचो बापय ते 5 तकले पर्यंत हांवें पळयलां. ताच्या किसडीत खंयसर आसा गी म्हाका गुंतून आसूंक गी पुरो. 5 तकले थोड्यो बेटी राखण्यार गी खंय गी पब्लीश केल्ले हांवें पळयलां 5 तकले पर्यंत. पूण बाबा भयण हांगासर 14 म्हणजे इतल्यो तकल्यो हांगासर दिल्यो तर जेजू ह्या संवसारांत खरोच एक श्रेश्ठ व्यक्ती जावन आब्रामाचो पूत जावन दाविदाचो पूत जावन ह्या संवसारांत आयिल्लो आनी ताणें ताच्या वडिलांक विधेय जाल्लो. वडिलांक ताणें मान दिलो गौरव दिलो. आमी आमच्या वडिलांत एक कशें चलता. आमच्या घरांत आजकाल मलगड्यांक कितलो स्थानमान आसा. एक हप्त्या पयले एक आवय बापाय एका चलयेक म्हणजे सरची सैरीक सोदूंक आयिल्ली. ती उलोवन गेली. ताच्या उपरांत चली पाटी रावली म्हणजे सरची सुमार 32 जाल्यां चलयेक. ती विचारता खंयचोय चेडो पळया पूण घरा डस्टबीन नाल्लो चेडो नाका म्हणटा. डस्टबीन म्हळ्यार काय जालें गुत्ताय माय आनी माव. आजकालच्या पिळगेची मर्ची पळया. कोणायक आब आनी व्हडली माय नाकात. खाली घोव माज जाय इंडिपेंडंट घर जाय. मलगडी मनशांक कुटुंबांत नाकात. आपुणूय डस्टबीन जाता. आपणाकी ते काल येतात. पिकी कोली झडटना तडणी कोली आसतली खंय. वयर उडयल्ले सकयल इथं पडटा गे मलगड्यांची गात. देखून भाऊ भयण आज मलगड्यांक स्थान मान ना घरांत. जी मलगड्यांक आमी स्थान मान दिता ज्या मलगड्यांक आमी गौरव दिता ते कुटाम भागी. हांव एका घरा कुंभार व्हरून येता आमच्या पिरगेजेन. थंयसर एक न्हिदोन आसा एक व्हडली माय
आनी तिचो जावय तिची सेवा करता सुमार वर्सां जावन सकट तिची साकरी बेटरच जायचे पडटा सकट तिचे मेळ्ळें आनी एकल्यानच काडीचें पडटा उलोवंक जायना असले सबार दाखले आसात मलगड्यांची साकरी करचे जाल्यार भाग्यवंत मनीस तांकां देवा बरी पळयतले मनीस आसात सांगात असं भाऊ न्हू मलगड्यांक डस्टबीन करचे थंय गार्बेज करचे तसलेय कुटुंबां आसात एक पटी एका घरांत तकलाका पयल्ले म्हाका आमी घडी सांगलां ना गुर्तू ना व्हडलें घर बांदलें एका पुतान मस्त पूत आशिल्ले एका पुतान व्हडलें घर बांदलें घरांत तकला पयलें सगळे आई आमची सांगताले हांगासर मस्त बारी बरें घर बांदलां रावळेरा सारकें घर बांदलां काले बरें घराचे विवरणी करतात आनी आतां आमचो विगार आयला विगारान ह्या घराचे पेंत काटकन घर उक्तावण करी म्हूण उपकार मागता म्हणलो हांवें म्हळें ह्या घरचो बापूय जिवंत आसा हांव जाणा त्या बापायक त्या घरांत तो आसलो तो खंय आसा ताका आपण हाडा पिंत हांवें कात करचें न्ही ताणें काट करची बापूय ना बापूय खंय गेला हांवें म्हळें बापायक आपण हाडल्या शिवाय हांव गरबेजमेन करना म्हळें जावं पुरो तो बापूय तिके मानसीक रितीन कश्टालो जावं पुरो पूण हें घर बांदता आसतना एका घरांत बापायक जागो ना जाल्यार तें घर कित्याक सुमार वेळा उपरांत खंय आल्लो बापूय निर्मोत गेल्लो आपूण हाडून येयलें ताका बरें करून नितळ केलें वस्तूर गेलें ताचे करना पेंत करून बेजमेंत केलें आनी सगळ्यांनी ताळयो पेटल्यो बाबू बेन आशिल्ली मस्त गडीत आसात एक दीस हांव कांगनाडी भितरल्या माद्रेच्या कॉवेंताक मिसाक येता आसतना बागलारच एक स्त्री म्हजे लागीं भीक मागता मेळ्ळें वस्तूर एका रितीन घाण येता थोड्या तेंपा उपरांत हांव पळयतना तिसरी एका घरा आसा घरा भितर न्ही घरा भायर आसा भाऊ भयणो खंयसर पावली आमची संस्कृती आजकाल आजकाल आमच्या घरांत पेट्यांक मोल आसा माजरांक मोल आसा पेट्यांक आनी माजरांक काण घेवन आमी वॉकाक व्हरता पण आमच्याच खास मनशांक मोगान पळोवंक आमी विसरता सत्य हांवें सांगचें मन जातीक वस्तू घालतो आमी पुजा करता जिवंत आसल्या म्हज्या जल्म दिल्या जल्मदातारांक ती म्हाका आज नाकात ही आमच्या कुटुंबाची परिस्थिती जरा हांव कोणाकी बोगजू सांगना जराल परिस्थिती आज जेजूची वंशावळ आमी नियाळ करता आसतना भाऊ भयणीनो आमच्या मलगड्याचो उडास काडया आमची मलगडी आमच्या कुटुंबात जिवंत आसूं बरो जावं बरो आमचे उतर प्रायवंत आवय बापूय आमचो आब आनी व्हडली माय आमची कोणी बाप्पू आनी मावशी आमचीच कुटुंबाचे सांगते ते कशें जेजूक एक वंशावळ आशिल्ली की तशें आमकां हे वंशावळ आसा जांचो आमकां उडास आसा तांचे लागीं आमचो संबंद बरो दवरया तांच्या तोंडांतल्यान तांच्या दोळ्यांतल्यान दूख आडोवची नाका तांकां इल्लो संतोश दिवया तुवळ भाऊ बीन आमच्या जिणेक अर्थ आसा आमचे जिणे ह्या संवसारांतले दोळ्यांक दिसनातल्या देवाक मात आराधन करचें न्ही दोळ्यांक दिसचे आमच्या कुटुंबांतल्या मनशा लागीं मोगान जियेवचें आमची धार्मिकता केवळ ही गरजेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भोव मारचे मात्र न्ही आमची धार्मिकता आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या भावा भयणीचो आवय बापायचो आबाचो व्हडली मायचो मोग करून थंयसर आमची आध्यात्मिकता दाखयल्यार मात्र ह्या भक्तीपणाक अर्थ आसा क्रिसमस फेस्ताक आमी तयारी करता न्ही आमच्या घरांत थोड्याच्या घरांत आब आनी व्हडली माय आसूंक पुरो आमच्या घरांत आमी गर्दनाचे गोटे करूंक पुरो आमच्या घरांत आमी लाडू किडयो आनी गुळयो आनी काले कुकी सांबरां करूंक पुरो न्ही भाऊ भयणीनो आमी उडास काडया आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचो जीं कश्टार आसात जांकां आमची मजत आसा तांकां कुक्कीसां लाडू पुरो खावंक जायनात थोड्यांचे दांत गेल्यात जावं पुरो तांच्या लागीं वचून इल्ले मोगान उलोवया तांकां फुटलून धरया हांव तुजो मोग करता म्हूण सांगया दीस वील बी आवर क्रिसमस हें आमचें नीज क्रिसमस देखून भायल्या आडंबराक सडीत गमन दिवच्या बदलाक आमच्या अंतस्करणाची जरती करून खंयसर आमच्या कुटुंबांत सुकोवन पडले हांव खंयसर आमी आमच्या भावा भयणीचो आमच्या आवय बापायचो आमच्या जन्मदातांचो आमच्या मलगणाचो मोग करून विसरले हांव भावा भयणीनो
तांचे लागीं मोगान रावया कोणा लागीं आमकां राग आसा भाऊ भयणीनो ह्या क्रिसमसाच्या वेळार तरी आमी राजी जावया काल आमकां कळीत आसल्यार मात हॅपी क्रिसमस म्हणचे नाका जी कोण आमकां पसंत ना तांकां वचून हॅपी क्रिसमस म्हळ्यार भाऊ भयणीनो ते जेजूक मानवता ती जावन आसा जेजूक मानवता तसली करणी देखून आयच्या दिसा जेजूची वंशावळ तुमी आयकली तुमच्या कुटुंबाची वंशावळ खंय मुसर वसयेत पळया थोड्या कुटुंबांनी घाल्या पळयलां व्हडलो रूख करून आवय बापाय आनी भुरग्यांचे पुरा पुरा पोटे घाल्ले पळयल्यात हांवें भोव बरें तें तांचे वरवीं आमी आसांव ती आसलेले वरवीं आमी आसांव ती नासले जाल्यार आमी आसते ना देखून आमच्या मलगणेचो उडास करया तांकां मान दिया तांकां गौरव दिवया आनी अशें ह्या वर्साचें क्रिसमस फेस्त इतलें सडीत बऱ्या रितीन आचरण करूंक प्रयत्न करया जें कितें आमी भायल्यान आचरण करता ताचो संतोश आमकां भितरल्यान मेळा जंय तर हांगासर एक नितळ अंतस्करण आसा जंय बरें मन आसा जंय जेजू जल्मल्या वेळार बोडव्यांनी गायलेले ते गायन महिमा देवाक उंचगी शांती बऱ्या मनाच्या मनशांक ह्या संवसारी ग्लोरी टू गॉड इन द हायेस्ट and peace to people of good will. If there is good will only, peace will come to us. If there is bad will, peace will not come to us. जर तर आमचे ते नितळ काळीज ना बरें मन ना कुसरें मन आसा राग आसा हगें आसा फारीकपण आसा भोव खंय ताण शांती आमकां मेळटली त्या कुसऱ्या हेरोदाक शांती मेळोंक ना बघ नितळ निर्मळ मनाच्या त्या गुड्या दोंगरांनी गुरवांक सरितल्या बोकरांक सरितल्या नितळ कळच्या प्रामाणीक मनशांक गवळ्यांक जेजून हाडलेली ती शांती मेळ्ळी तांकां तो बडवो दिश्टीक पडलो भाव भयणीनो देखून जेजू आमकां सगळ्यांक दिश्टीक पडोवन दी आमच्या ल्हान भावां भयणी तेई कश्टोवच्या आमच्या कुटुंबांतल्या सान्यांतय रडच्या आमच्या आवय बापायतय तांचे ती जेजू आमकां दिश्टीक पडोवन दी आनी तो वळ केदाळ आमी तांचे लागीं वचून उलयता मोग करता भाव भयण आमी जेजूचोच मोग केल्ले बरी जाता असलें बरें क्रिसमस आमी आचरण करया गी जायत जाल्यार जायत म्हणा ना जाल्यार तुमचे आखेर करा फादर म्हणा जायत गे आमचे क्रिसमस युनीक जावं दी बैल्यान मस्त तयारी जाता तुमी जाणात ह्या तयारेची जर आमच्या काळजांतले गुडे दोंगर आमी तकपट करया सांजवांचो ताळो आमी आयकवया थंयसर आसलो राग मसूर हगे पुरा जिद्द पुरा उमटून काडया थंयसर बरी सुवात जेजू तयार करया जेजू जल्मोन येवं दी आनी आमकां खूब संतोश मेळोवन दी म्हणून ह्या मुखल्या दिसांनी हर प्रयत्न करून जेजूच्या जल्माक आमी तयारी करया ह्या दिसांनी जायत्या फिरगेजेनी कुमसारां आसात न्ही आज मस्त लोक कुमसाराक येयले बरें सुटावें कुमसार जाय वेरी गूड प्रिपरेशन फॉर क्रिसमस बरें सुटावें कुमसार जाया सगळीं पातकांची मुळां उमटून उडया खंयसर आमच्या ह्या मंगळुरी पौरसभेन पदरापाक कांय बरगल ना मेटा हे पाद्र्याप आसा मेटाक एक इगर्ज आसा तुमच्या ती इगर्जेन कुमसारा दवरल्या वेळार तुमकां कुमसार येवंक आसा जाल्यार यू गो एनीवे मेक ए गूड कन्फेशन दॅट्स अ गूड प्रिपरेशन फॉर क्रिसमस हे बरें सुटावें कुमसार जावन आमच्या काळजान जेजूके बरो तयार करया आनी जेजून हाडलेलो तो संतोश ती शांती ती समाधान आमकां भरपूर मापान मेळोवन दी म्हणून मागया पानांक 130 आनी 2 132 बापा आमच्या रसनारा ओपून घेतून दयेंच्यो लालेन परता कुरपे देण्या दातारा गोवा उंडो धाकां सोरो तुका भेटयता जेजूचे मासरगत जावन बदल म्हूण परता एका मोनान सुख दुख आमचे तुका अर्पिता मानून गे म्हूण परता उबी रावया आमी भेटून सोपवित्री करिस्ते मिसाचें बलिदान सर्पद्वेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी नेमे आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवन भोव मोगाळ बापा सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पिता तुज्या गणित पदवेन सडवण्याचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक आनी अदीक वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी प्रगट केलें उतरावरत्या मोगान हांव कारमायेन ताका सांबाळलो जुवावन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख आमकां करून दिली आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें तो आमचे मोदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून ताच्या वाकडण्याची देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदाळ बरां संगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी आतां गायता मिसाच्या प्रमुख भागाक आमी प्रवेश जाता सगळें गमन हांगासर तरेचेर हाडा भक्तीपणी ह्या संस्कारांच्या उतरांक गमन दिया जेजूक आमचे मदें ह्या उंड्या वायना रुपार आमी स्वागत करया बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेने कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो उंडो ताणें मोडलो तो आपल्या सिसांक ताणें दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या सिसांक ताणें दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत फातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बवर्तसो गुटू परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभा तुझे पुनर्जीवन आम्ही प्रगटा बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो सरकार सडणेचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सदवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमी समेजतां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवन पुनसो बरवो सुदोड मेरण पबल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची तूं काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मरण पबल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर हांगासर हजर आसल्या आम समेसांची दया कर म्हण आमी मागता हांव खार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन जुजेती सपती भगेवन धर्मदुता सालोरेस आमचो शरोती आनी सर्व कणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमचो देव आमचो मोगाळ बापय आमी सक्करत्या देवा बापाची भुरगीं मोगान ताका आमच्या बापा म्हणून उलो मारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सगळा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव जशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवन घेवं नाका कोण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशिडेंतले दुश्टिकायेंतले खोटेपणांतले आमकां आमच्या कुटुंबाक तूं निवार दयेकन जिवितांत तुजे सबस्तकाय आमकां तूं दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरुंदरात जेजू क्रिस्ताचें येणें बुरवश्यान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर विघ्नां आकांतांतले वाठय कित्याक रचपडके बदव्यान महिमा तुजी ससनाच्या ससनार समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण आमच्या बवर्ताचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे आमकां तुजी शांती दी आनी आमकां एकवटान आनी मोगान सांबाळ तूं जी येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन समयाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो माया मोगासो एकवटाचो गुज शांती दिया